सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोवे आसूं मातेवा परमाने जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता लोकांचो जोमो पळोवन जेजू दोंगरार सोडलो. थंय तो बसून आसतना ताचे शीस ताचे सरशीन आयले. तो वळू तांचे लागीं उलोवन हे परी तो तांकां शिकोवंक लागलो. आपूण दुर्बळी म्हणून जाणां आसात ती कितली बागी, सर्गीचे राज तांचें. रुदान करता ती कितली बागी, देव तांकां बुजयतलो. सादी बळी कितली बागी, पृथ्वी जातलें तांचें दायज. देवाची खुशी करूंक बुकेतात आनी तान येतात ती कितली बागी, ती दादोशी जातली. दया दाखयतात ती कितली बागी, तांकां दया मेळटली. नितळ मोनाची कितली बागी, देव तांकां पळोवंक मेळटलो. समाधान हाडूंक वावुरता ती कितली बागी, तांकां देवाची भुरगीं म्हणटले. निधी पासत दगदनी भोगता ती कितली बागी, सर्गीचें राज तांचें. म्हजे पासत तुमकां अकमान सोसूंक, दगदनी बगूंक आनी सर तरांची गडपां करून तुमचेर आड उलयतात तें आयकूंक मेळत जाल्यार तुमी कितली बागी. संतोश आनी उल्हास पावा, कित्याक स्वर्गराजांत येतेश्ट प्रतिफळ तुमकां तयार आसा. देवाचें उतर हें वाकणी तुका क्रिस्ता. काशाच्यो इमाजी करतलो एकलो कलाकार आपल्या आंगडींत बसून आपणे वावर केलेल्या एका इमाजीक अंतीम रूपरेषा दिवन आसलो. वाटसुरी एकलो पाशार जाता आसतना तें पळयता वो काम करनासा ददोशी जाता. दुसऱ्या दिसा, तिसऱ्या दिसा, चवथ्या पांचव्या दिसा हर एका दिसा कितें नाजूकायन काम करनच आसा. हाजें काम सोंपना. उद्वेग तोडवंक जालनात. बागील उक्तें करून आंगडी गेलो आनी कलाकारा लागीं विचारी, तुजें हें काम ह्या इमाजीचें केन्ना आखेर जाता. जाप दिवन कलाकार म्हणा लागलो, तें काबार जायना. हांवें काम करनच रावचें आनी काम करता करता आसतना कोणगी एकलो तांदूळ तृप्ती पावता आनी तृप्ती पावलेलो म्हजें तें घेता आनी तें आपणाचें कर्ण घेता. म्हजें काम रावना, म्हजें काम संपना. तृप्ती पावलेलो मोलाक घेवन व्हरून वेता. मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, हांव चिंता क्रिस्तांव जिविती तशेंच. हांव फळांनी इतले हांता मुसोर काम करून राव वयता म्हणलो विशय ना. बदलाक हांवें वावर करूनच आसचें आनी केदाळा देव म्हाका आपयता, जिणी ती लांब जावं, जिणी ती मोटवी जावं, ताका केदाळा पसंद आसा ताणें आमचें जिवीत घेवन वचें. आनी एका रितीन हांवें सांगचें जाल्यार आमी देवा तावन आयलेलीं, देवा लागीं फाटीं येता. पूण ह्या संवसारांत आमी जियेत आसतना देवान दिल्लेशें कांय एक ल्हानशें मिसांव आसा. तें मिसांव करूनच रावंक आसा. आनी तें मिसांव केदाळा जारी जाता तें हांवें आनी तुवें निर्धार करूंक जायना. बदलाक तो वयर आसलेलो तें पळयता आनी केन्ना म्हजें आनी तुजें काम तृप्तीदायक म्हणल्यार ताका भोगता, तो आमकां ताचे सांगाता आपोवन व्हरता. इतलें मात्र गरजेचें, तो केन्ना आपयता तें आमकां कळीत आसना आनी तो आपयता आसतना ताचे सांगाता वचोंक आमी आयतीं जावंक आसा. तो पयलो गरजेचो विशय. ताजे मिसांव आमच्या हातांत करूनच रावचें. ताका तृप्ती मेळटना तो ताचे सांगाता आमकां आपोवन व्हरता. दुसरो विशय, तो आपोवन व्हरता तें खरें, पूण केन्ना आपोवन व्हरता आनी ताच्या आपोवण्याक पाळो दिवन म्हज्या मरणाक हांवें तयाराय करची कशी. आजकाल मरणां केदाळाक घडटात म्हणून आमी नेनाव. मॅक्सिम म्हणलो आमचो घडयाळगार एकलो याजाक चड पयस ना गातावन ताणें ताजी सिल्वर जुबली केली, दिल्लीक फाटीं गेलो.
जलंधर सेमिनारी गेलो, कार स्टार्ट करता आसतना हार्ट अटॅक जालें. आज दिल्लीच्या कॅथेड्रलांत ताचें मरण जालें. व्हडली प्रायणां, एक 50 चिल्लार. मरण येता म्हणून जुबलेव करतना कोणें चिंतलें ना, आनी केन्ना कोणाक तें मरण येता आजकाल कोविड जाल्या उपरांत तें आमकां कळीतच ना. पूण तें मरण सोराबर येता आसतना आमी तयाराय करूंक आसा. आनी आमचो भावार्थ मरणाक कशी तयाराय करीचे म्हणल्या विशयांत बरें करून आमकां सांगता. आमच्या दोतोनींत आमी शिकले आसा देव मोगाची आनी देव भिरांतेची दूख. देव मोगाची दूख म्हळ्यार देव आमचो इतलो चड मोग करता, ताज्या मोगाक प्रतिमोग दिवच्या बदलाक हांव वायट वाटेन सोमकालां, देखून म्हजे सुरसुरे आनी देवा लागीं हांवें बोगसाने मागचें. देव भिरांत म्हळ्यार हांवें पादाक आदारलां, म्हाका सर्ग मेळचो ना, हेम कोणान हांव लासतलों, त्या बियान म्हणी देवा म्हजी काकुळट कर म्हणून हांवें मागचें. आनी भविश्या आजकाल देव भिरांतेची दूख जावं दी, देव मोगाची दूख जावं दी, ती आमी हर एकल्यांनी धरची गरजेची. दिसाक एक पोटी म्हणी कांय न्हय जाल्यार न्हिदोंक येताना पण आमी ती दूख धरन भविश्या न्हिदोंक वेचें आनी आमचें सगळें जिवीत सोम्या देवा तुज्या हातांत दवरचें तें आमी गरजेचें. पास्कांच्या वेळार पण कुमगार घे, वर्साक एक पोटी म्हणी कुमसार जा, देवा लागीं आनी पेल्या लागीं राजी जा आनी माया मोगान जिये म्हणून आमकां शिकयल्लें आसा. पूण आजकाल मनशाचो स्वार्थ इतलो सोडून गेला की हांवें केल्लेंच सारकें, म्हजेंच सारकें, देविना देवसारिना पेलोय नाका, हर एकल्याक सुरी घालूनच जियोवचें, तें निजायकी बेजाराचें गजाल. मरणाच्या तनीर आसलेल्या वेळार तसल्यांक मरण पावच्या ह्या वखदा ह्या पिडेस्तांक तेलाची मागणी करीचे म्हणून शिकयतात. कित्याक म्हळ्यार तोंडाची उतरां येना जाल्यार कानांत पुसपुसून ह्या जाक सोम्या काकूत कर म्हूण शिकयता. ह्या ताका आजूल सावन दिता. ह्या तेलाची मागणी करता आसतना ताणें वापरचीं उतरां आसात ती निजायकी पातकांचे बॉक्सांनी हाडून येतात. तितलें मात्र न्हय आसतना मरणाच्या तनीर उस्वास सांडूंक आयतो जाल्लो मनीस आसा जाल्यार ह्या जाकाक आपयले वेळार ताचो उस्वास आसा जाल्यार मागणी जाता मात न्हय, उपरांत अर्थभरीत उतरां ह्या जाकाच्या तोंडांतल्यान येतात. पवित्र सदरेन म्हणजे पापा साहेबान म्हाका दिल्ल्या पदवेक सरी जावन तुजी सगळ्या जिविताची सक्कट पातकां आनी त्या पातकांची माफी हांव तुका दितां बापाचे पुताचे पवित्र आत्म्याचे नांवी म्हणून ह्या जाक म्हणटा. एक प्लिनार इंडुलजन्स. तुज्या सगळ्या जिवितांत तुवें कितलींय पाताक आदारलेलें आसा जाल्यार त्या सगळ्या पातकांची शिक्षेची माफी कितें आसा त्या मरणाच्या वखदां त्या पापा साहेबान दिल्ल्या विशेष इंडुलजन्साक सरी जावन तें जोडूंक साध्य आसा. धाकटेर नर्सां हर एक आमकां गरजेचें, पूण ताचे सांगता इल्लीशी आत्मीक सवकासाय जोडन आमच्या पाताक ताच्या बॉक्सांनी ताका लक्ती जाल्ली शिक्षेची माफी आमी जोडली जाल्यार निजायकी देवा मुखारूच आमी उबी जाता. तसलें एक वर्तें बाग आमी कंडी जावन आमचें कर घेवंक आसा. देखून मरण न्हय केवल मरण पावल्या आमच्या बाबा जॉनाक ह्या कोणाय खातीर आमी मागचें मात न्हय सस्नीक विशय. ताच्या सांगता हर एक मरण म्हाका आनी तुका निजायकी बऱ्या मरणाक आमी हर एका दिसा तयार करच्याक प्रेरण जावचें तसलो एक वर्तो संकेत जाय. मरणाक तयार करच्याक प्रेरण हांवें म्हळें. आनी भविश्या तो तिसरो विशय सर्ग जोडी जाय जाल्यार ताणें आमकां सांगलें ना कितली मिसां कितले तेर्स तें कंडी जावन गरजेचें. पूण निमाण्या जडते वेळार ताणें म्हणची उतरां ती तुमकां बरी करून कळीत आसात. भुकेल्लो ताणेल्लो या आज आमी वांजेलांत आयकल्ल्या बरी आसात उतरां थंयसर अर्था बरीत. सादी बळी देवाची खुशी करतली, दया दाखयतली, समाधान हाडटली. तुमकां बरें करून कळीत आसा आमचो भाव आनी खंयचे पुरा शेगून जियेल्लो म्हणून. आनी जर तर ह्या 8 बागींतलो कांय तरी एक शेगून मादर तेरेजा बरी दुबळ्यांचो मोग केल्लो ती सर्गाक गेली आनी आमच्या जिवितांत ज्या भावा बरी कांय एक ल्हानसो शेगून आमचो करून घेतल्यार आमकां सर्ग मेळटलो म्हळ्यार कसलो सुद्दां भावना. आनी ताका पुरक जावन म्हळेले बरी जुआंवच्या वांजेलांत आमकां थंयसर आमी येता आसतना 16व्या आनी 17व्या अध्यायांत
भोव अर्था बरी तुजणी उतरां मेळटात. 16व्या अवस्वराक आमी येता आसतना ते सोम्या जेजूच्या तोंडांत थंय उतरां आसात. थोडो काळ हांव तुमचे सांगाता आसचो ना, तुमकां बेजार जातलें, तुमी रडतल्यात, आनी परत हांव तुमकां लागीं व्हरतलो, तुमच्या सांगाता आसतलो आनी तेन्ना तुमकां संतोश भोगतलो. मरणाच्या काळोखांत देवान आमकां सांडलांगी म्हूण भोगलें जाल्यार थोड्या वेळा उपरांत तूं मुजे सांगाता आसाय म्हणटा आसतना, ह्या सोमी मुजे सांगाता आसा म्हणटा आसतना तो संतोश परत रुता जाता या दोडतो जाता. मुखल्या अध्यायाक 17व्या अध्यायाक येता आसतना 26वी वळ थंयसर परत भोव अर्थाभरीत उतरां सोम्या जेजूची सर्गींच्या बापाक उलो मारताना म्हणलें, बापा हांकां सगळ्यांक तुवें म्हज्या हातांत मोगान ओपून दिल्याय आनी तांणी म्हजो मोग केला आनी हांवें तांचो मोग केला आनी म्हज्या मोगांत रावुल्ल्या तांकां हांव म्हजे सांगाता तुज्या घरी हाडूंक कशी व्हरता, म्हजे तावन तांकां वेगळें जावंक हांव सोडिना. भौशा तो संदेश जुआंवच्या वांजेलांतलो 17व्या अवस्वरांतलो हर एका मरणाच्या वेळार आमकां थोडी बुजवण दिवचो संदेश जायचे. सर्गीच्या बापान आम्हा सर्वांक क्रिस्ता सोम्याच्या हातांत दिलेलें आसा. आमकां ताच्या मरणा जिवंतपणा वरवीं ताणें सोडवण हाडलेली आसा, म्हणजे ताणें आमचो मोग केल्लो आसा. ताच्या मोगाक प्रतिमोग आमी दिलेलो आसा. म्हजो मोग केलेल्यांक या हांवें कोणाचो मोग केला तांकां हांव नास जावंक सोडिना, बदलाक हांव तांकां म्हज्या सांगाता घेतलो. न्ही जाय की आमच्या काळजाक ताचे प्रास वर्ती बुजवून दुसरी गरज ना. क्रिस्त सोम्याचो मोग केल्ल्या आमच्या मालगाड्या बाबा जॉनाक आनी ताचो मोग केल्ल्या क्रिस्ता सोम्याक लागशिल्लो संबंद मोगाचो एकवट आशिल्लो. ताचो मोग करून जियेलेल्या जॉना आमच्या भावाक तसो सोमी जेजू आपणा सांगाता सर्गीं घेवन सासणीक विशय दिवनी म्हणून आज मिसा वेळार आमी मागया. आमेन.